तुमकां सांगतां मनशां उचीर कोणूय म्हाका मानून घेयत जाल्यार तांकां मनशाचो पुतूय देवाच्या दुतां उचीर मानून घेतलो. पूण कोणूय मनशां उचीर म्हाका मानून घेना जायत तांकां देवाच्या दुतां उचीर हांवूय मानून घेवचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितें उलयत देव तें ताका बक्षितलो. पूण कोण पवित्र आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार देव ती ताका बक्षिचो ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां वो अधिकारां मुखार वळतीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें हुस्को धरूं नाकात. तर तुमी कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो.